विचिशिल्या परतून वेगेन घेवचो सर्वांक करपेन बरसो आयल्यां बली बेतो पेंटान तुझ्या महादर बरांच्या ल्हाना बावडा संगी अर्णितां तुका राया संसाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो, आज पवित्र सभा जुआंव कापिस्ट्रॉन हाची परब हाचें स्मरण करता. हो एक उरतो बागेवोन सांत, एक फ्रांसिस्कन सांत 13व्या शतमानांत एक लॉयर जावन, एक सोजर जावन, एक वर्तो मनीस जायचे म्हण तो आशिल्लो. पूण देवाचें निर्मण दुसऱ्यांच आशिल्लें. देव ताका जेन्ना तो झुजाक वेता, देव ताका आपडटा, आपयता. आनी अशें फ्रांसिसाचो पाटलाव कर्ण एक फ्रांसिस्कन याजक तो जाता. ताच्या जिणेंत देवशास्त्र ताणें शिकल्लें आनी तें देवशास्त्र लोकांक तो वांडटा. देवाची वळख आणकी गूण मापान दिवंक तो प्रयत्न करता. ते मात्र न्ही, सियनाची बर्नडीन हिचे सांगता जायतो आत्मीक वावर तो भेटयता आनी फ्रांसिस्कन वर्द ती सांगाता घालूंक तो प्रयत्न करता. तवळ तवळ त्या वर्देंत ना समाधान थंयसर फूट येतली, बाबाट तुवणो जातलो. त्यावेळी जुआंव कापिस्ट्रॉन ह्या कामांत, सांगाता हाडच्या कामांत, सांगातपणाच्या कामांत तो वावुरता आनी एक वर्तो याजक जावन, एक वर्तो व्यक्ती जावन सोम्या होजीर देवाच्या दोळ्यांनी एक वर्तो व्यक्ती तो जावंक पावता. भावनो भयणीनो, आयच्या वाचपांती आमी थंयच आयकता आमी काळ परकूंक सकूंक जाय. सायन्स ऑफ द टायम्स आमी म्हणटा. ह्या काळार आमी आसा 2020 ऑक्टोबर असो म्हयनो. आनी ह्या वेळार ह्या काळार आमकां कितें जाय, देवाची कृपा आमकां जाय, बुदवंगाय आमकां जाय, जाणवाय आमकां जाय, ती आमी पारखूंक सकूंक जाय. आनी ह्या मुखांतर आमची जिणी, आमच्या कुटुंबाची जिणी, आमची समाजीक जिणी आमी जियेता आनी अशें आमचें जिवीत अर्थाभरीत जातलें. आमी चुकोवन पडल्या जायते फावटी हो काळ परकूंक सकनासतना आत्मीक दृश्टेन आत्मीक जिणी आमी जियोंक सुकोंक ना, आमी चुकोवन पडल्या. तर ह्या घडये देवाचें आनी पेल्याचें बक्षिणें मागया आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावते परी वांटो घेवया. हांव पातकी सर्व बलिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो मनाचें जोगणेपणाचें सोडून वायट धोरण आनी बरें सोडून हांवें सैती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संकवार बरें सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सेस परबेलागी विनंती प्रार्थना. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट, रिस्ता काकुळट, रिस्ता काकुळट, सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट. प्रार्थुया.
देवा सर्व बुजवण्याच्या बापा तुझ्या बावार्थ्यांक कस दुखांनी बुजवण दिवंक बागेवून जुवांक तुवें उपजयलोय आमकांय तूं राख आनी स्वस्थ सांबाळ आनी तुज्या पवित्र सभेक आपल्या कश्टा दगदण्यांमध्ये जेजून बसयलेली शांती बगूंक फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सांग पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसा भावां भयणीनो त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे बरे प्रार्थितां तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच ल्हानवीक भोळी आनी सोसणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेका थंय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्रत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप सगळ्यां प्रास्तो व्हरतो तो सर मुखान वावुरता आनी समेस्तां थंय जियेता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता सर्वेस पोराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस काय संसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचे ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदकाराशीचेर तिका तीर करून दवरल्या असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता सर्वेस पोराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळा ताच्या पवितळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो ताच्या सडोंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो असली मनशां तुजें दर्शन मेळोंक आशेतात तुजें मुखामोळ पळोवंक अत्रेकतात जाकोबाच्या देवा असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता असली मनशां सर्वेस पोरा तुजे मुखामोर पळोवंक आशेता उबी रावया आनी मिसेस उद्गार आमी गावया सर्वेस पोरा जेजे
सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धनिया कित्याक सर्गींच्या रासाचे गोटू लणांक तुवें उखडल्या सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमची सवे आसा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया तवळ जेजू लोकांच्या जम्याक सांगू लागलो अस्तमेच्यान मोड उठलें पळयतना आज पावस येता म्हणून तक्षण तुमी सांगतात आनी तशेंच जाता दक्षिणेचें वारें वाळोवंक लागलें म्हणटना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुमी म्हणटात आनी तशेंच जाता कापाट्यानो मळबाचें आनी धरणीचें लक्षण पारखूंक तुमी जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात तूं आनी तुजो वादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर न्हय तर वादी तुका निती करता आदीन करीत आनी निती कर तुका आमिना आदीन करीत आनी आमीन तुका बंदेन घालीत हांव तुका सांगता पयशांक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो नाय देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवनो भयणीनो हो काळ आमी परतूंक शिकोवंक जाय ह्या काळाची लक्षणां आमी समजूंक जाय म्हण आज पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलें हो काळ एक घडीभर आमी पळयलें तर ह्या काळार जायते नवे सम आसा ब्रेकिंग न्यूज आसा इन्स्टंट न्यूज आसा एक्सक्लुझिव्ह न्यूज आसा नम्मल्लिये मोदलो म्हणलो न्यूज आसा आनी आमचे कडेन जावच्यो त्यो इंटरव्यूज म्हणून आसा अशें माध्यमांक वा चॅनलांक वा न्यूज पेपरांक वा कोणायकी पयलें हांवें सांगूंक जाय म्हणली ती आशा आमच्या संभाशणांनी पळया जर तर हांवें सांगलें पयलें म्हूण सांगलें जाल्यार वा हांवें सांगलें तर म्हाका खुशी आमच्या वॉट्सॅपांनी पळया हांवें पयलीं ती फॉरवर्ड धाडूंक आसा त्या धाडा हांवें पयलें धाडलें कोणायकी कुतूनातलें हांवें धाडलें म्हण ती एक खुशी ते मात्र न्ही आमच्या सामाजीक जिणेंत आमी पळयलें तर आमची माध्यमां जायतीं आमकां कुमोग करतात फाल्यांचें आजूच समजोवंक आमकां कुमोग करतात प्रत्येक जावन पावस येवच्या वेळार गडगडो येवच्या वेळार वा कितेंय नॅचरल कॅलॅमिटीज जावंक आसात वा बिरुगाळ येवंक आसा वा कितेंय जावंक आसा तें आमकां पयलेंच एक हप्त्या पयलेंच आमकां समजोणी मेळटा दुसऱ्या माध्यमां मुखांत्र आयुधां मुखांत्र वा टॅक्नॉलॉजी मुखांत्र रेड अलर्ट येलो अलर्ट म्हण आमी समजता अशें आमच्या संवसारी जिणयेंत संवसारी संगतींनी ही जाणवाय आपणावंक आमी जायतें शिकल्या आनी जेजूस म्हणटा आमकां हें कळीत आसा जावंक पुरो आमच्या अनुभवांत वा आमी उपयोग करच्या त्या मोबायला मुखांत्र वा आमी आयुधां मुखांत्र वा खंयच्याय त्या उपकरणां मुखांत्र आमकां तें समजता आनी एका न्यूजांत हांवें वाचलें एका न्यूजाच्या चॅनलाचें टॅग आसा टुमॉरोज न्यूज टुडे फाल्यां कितें जावंक आसा पळय तें आजूच तुमकां सांगता म्हण अशें एक न्यूज चॅनल सांगता बरो बेडिनो तर ही संवसारी गजाल पूण निमाणे जेजू म्हणटा थंयसर तुमकां हांव हो काळ परतूंक तुमी सोंग नात गी ह्या काळाची लक्षणां तुमकां समजोवंक नात गी म्हळ्यार ह्या घडये तुमची जिणी तुमकां समजोवंक ना गी वा समजना गी जेजू एक सवाल करता म्हळ्यार जे कोणाची आत्मीक जिणी सारकी आसा जे कोणाक
आत्मीक प्रेरण मेळटा, दैवीक प्रेरण मेळटा, तांकां हो काळ समजोवंक ती शकतात. ह्या काळाक कितें जाय वा ह्या काळार आमी कितें कशें जियोंक जाय, कितली तिरासन आमचें तें आसूंक जाय, आमचो मनोभाव कितलो कसो आसूंक जाय, हें कोणाक साध्य आसा? केवळ कोण आत्मीक संगतेनी वा ताच्या आत्मीक भलायकेंत सारको आसा वा सारकी आसा तांकां मात्र हें साध्य. Whoever is spiritually well, spiritually healthy, he can understand the signs of times. आनी हें खंडीत जावन खरें. आमी पळयता थंयसर लॉजीक आनी इंट्युशन म्हण दोन संगती आहात. लॉजीक म्हळ्यार कितें? मॅथमॅटिक्स. 1+1 is 2. पूण थंयसर इंट्युशन म्हणलें आसा. इंट्युशन म्हळ्यार एक आंतरीक समजोणी, आमचो अनुभवाची समजोणी. थंयसर 1+1 2 जायचें म्हणना. 1+1 11 जावंकी सारकें. म्हळ्यार ती अनुभवाची लक्षणां आमकां अनुभवा वरवीं आमच्या जिणेच्या अनुभवा वरवीं मात्र तसलें एक जबाब जोडूंक आमी साध्य. आनी थोडे फावटी तोल्यो जबाब ती सत आसतात. 1+1 2 उरता, 1+1 11 जावंकी शकता त्या अनुभवा वरवीं. कित्याक तो अनुभव आमच्या जिणये वाटेर आमी समजल्लो वा शिकल्लो. जिणयेच्या हर एक गणिता मुखांत्र, कश्टा मुखांत्र, दुखा मुखांत्र वा पिडे मुखांत्र आमी शिकल्लो तो अनुभव, ताका म्हणटा आमी इंट्युशन. आनी तें आमकां कोणेंय सांगिचें म्हणना, कोणें आमकां लेखा करून दिचें म्हणना. आपापीन आमकां कळटा. तर पण आमकां तोंड पळयतानाच कळटा तूं हुशार आसा की ना म्हूण तोंड पळयतानाच कळटा. भाऊ भयणीनो, असले एका समजणेक आमी पावोंक जाय म्हूण जेजू आशेता. न्हय केवळ संवसारी संगत्यो, न्हय केवळ लॉजीक, न्हय केवळ आमचें स्ट्रक्चर, न्हय केवळ आमचे संवसारी अनुभव, पूण आत्मीक अनुभवांत आमी परिपिकाय जोडी जाय. वी शूड बी मॅच्युअर्ड इन आवर स्पिरिच्युअल लायफ, स्पिरिच्युअल नॉलेज, स्पिरिच्युअल विजडम. आनी ह्या प्रमाणे आमी समजतना ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करता आसतना आमची पवित्र सभाय ह्या दिशेन काम करता. पवित्र सभाय कितें सकट जाणा जावंक जाय, काळा प्रमाणे त्या काळा प्रमाणे कितें नवें जावंक जाय तें प्रयत्न ती करूनच आसता. आनी दुसऱ्या व्हॅटिकन महासभेंत गौदेऊम एट स्पेस त्या महासभे उपरांत थंयसर जायतीं दस्तावेजां आयलीं. तातूंत एक दस्तावेज आसा गौदेऊम एट स्पेस. आनी त्या दस्तावेजांत नंबर 4 थंयसर अशें बरोवन गेलां, पवित्र सभेक एक जबाबदारी आसा. द चर्च हॅज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी. आनी कली ती जबाबदारी हर एक काळाक सरी जावन देवाचें उतर परगट करची. हर एक काळाक सरी जावन देवाचें उतर परगट करची. मात्र न्ही, त्या देवाच्या उतरांचो उजवाड फांकोवचो. कलय ती उपकरणां जावं दी, कली ती माध्यमां जावं दी, कले त्या संगती मुखांत्र पवित्र सभेक एक जबाबदारी आसा. तवळ तवळ नवें साम हाडची. देवाचें उतर एकच. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें, देव एकलोच, त्या देवाक परगट करूंक पवित्र सभेक जबाबदारी आसा. आनी ती जबाबदारी पवित्र सभा बऱ्या तरान सांबाळून आयल्या. आनी ह्या प्रस्तुत काळार जावंक पुरो आमच्या सामाजीक माध्यमां मुखांत्र, आमचे फेसबूक, यूट्यूब ह्या मुखांत्र आमी देवाचें उतर प्रगट करता. ह्या घडये आमी ते रेकॉर्ड करता. म्हणजे आमी मुखार यूट्यूबार घालून देवाचें उतर प्रगट करता. म्हणून भयणीनो, अशें पवित्र सभा आपलें काम करता आसतना आमचो पापा साहेब आमकां परत नवें सामान बरोवंक एक अवकाश, एक आपोवणें दिता. आनी परत एक नवें साव म्हळ्यार अपडेटेड वर्शन पवित्र सभेचें शिकोवण आमच्या मुखार आसा. पाप साहेबान प्रगट केल्लें फ्रॅटेल्ली तुत्तू. आनी ह्या परिपत्रांत पाप साहेब आमी म्हणटा, आमी सगळ्यां भाऊ भयणीक, आमी सगळ्यां हें सत आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. सांव फ्रांसिसान उगडापें केल्लें हें सत वा ताणें ताच्या जिणयेंत जियेल्लें तें सत परत तो आमकां आमच्या उगडासा घडटा. आनी हें पत्र आमी सगळ्यांनी वाचूंक जाय. हें परिपत्र आमच्या पेपरांनी वा आमच्या राखण्यार मुखल्या दिसांनी येवंक पुरो. फूल पेपर आयलां गे, फूल. ओके. हें कितें म्हणटात, एन्सायक्लिकल हें परिपत्र सगळें आयलां, तें तुमी वाचा. तुमच्या राखण्यांनी तें आयलां जावंक पुरो. तुमी वाचा. हंता हंतांनी तें तुमकां प्रगट जातलें. आनी तुमी हर एक संको तुमी वाचूंक जाय. आनी त्या मुखांत्र इगर्ज मातेचें ह्या काळाक सरी जाल्लें चिंता
अपडेटेड वर्शन ह्या काळाची लक्षणां समजून आमकां कितें जाय तें पवित्र सभा पापा साहेब आमकां दिता आनी ह्या मुखांतर तो म्हणटा आमी सगळां भाऊ भयणी जेजू क्रिस्त थंय आमी सगळां भाऊ भयणी जाता आनी थंयसर तो एक बोपुरबायच्या त्या नंबर 13 तो म्हणटा ह्या समाजेंत ह्या काळार हिस्टॉरिकल कॉन्शियसनेस आमकां सुकोवन गेला म्हणजे आमच्या चरित्रेचें तें बोगाप आमचें तावन तें पयस गेलां आमकां आज चरित्रां नाका आमकां आज रिवाजी नाकात आमकां आज ट्रेडिशन्स नाकात आमकां आज आमच्या मुखार आसलेलीं ती नियमां ती सकट नाकात जाल्यात आयची पिळगी तुमी पळया सकट आमकां नवेंच जायचे सोंगत्यो ते माध्यमां थोड्यो गॅजेट्स थोडे मोबायल थोड्यो वस्तू थोड्या काळाक मात्र पुरो मागीर नाका मागीर तें आउटडेटेड त्या देखून नवें नवें आमकां जाय असल्या ह्या परिगतीन आमी आसतना आमकां सकट नवेंच जावंक जाय पूण पापा साहेब म्हणटा वी शूड हॅव हिस्टॉरिकल कॉन्शियसनेस आमकां चरित्रां जाय आमकां आमचें कुटाम जाय आमच्यो रिवाजी आमकां जाय ह्या मुखांतर आमी जें कितें देवान उगडापें केल्लें ताच्या पुता मुखांतर ताच्या शिसा मुखांतर ताच्या पवित्र सभे मुखांतर तें आमी आजून जियेता आनी तें सत आमी जियेता नव्या रितीन सत आमी जियेता ह्या काळाक सरी जावन आनी जेजून आयच्या वाचपान म्हणलें तेंच भावन भयणीनो ह्या काळाचें लक्षण आमी समजोवया ह्या काळाक आमी इग्नोर करचें नाका सोडून सोडचें नाका ह्या काळाक सरी जाल्लें देवाचें उतर वा देवाची उतरांची समजून आमी जोडून घेवया आनी आमची कुटुंबां एक करया सांगाता हाडया बांदून हाडया मुखारसून पाप साहेब म्हणटा थ्रो अवे कल्चर चड जालां म्हळ्यार एक वस्त यूज केली आनी काण उडयलें एक सांगत आमी यूज केलें कप यूज केलें आनी काण उडयलें तसल्या एका परिगतीक आमी पावल्या तें सारकें न्हय आमच्या जिवाक तें बरें न्हय आमच्या जिणेक तें बरें न्हय म्हूण पाप साहेब आमकां शिकयता तर भावन भयणीनो तर हें आमी कशें जियोवचें तर हो बांदावपण हें सांगातपण हो ह्या काळाची लक्षणां आमी कशें समजोवची आनी हाका जावाब आयच्या पयल्या वाचपांत भोव अपुरबायेन आमकां सांपावलो दिता तो म्हणटा देवान दिल्लें आपोवणें फावो जाल्ले बरीन तुमी जियेया तुमी त्या देवाच्या आपोवण्याक फावो त्या रितीन तुमी जियेया आमकां सबारांक विविध नमनेन देवान आपयला न्ही गे आमच्या कुटुंबा मुखांतर आमच्या ह्या रिती मंदिरा मुखांतर आमच्या भुरग्यां मुखांतर आमच्या प्रिचर्सां मुखांतर आमच्या संगीतकारां मुखांतर आमच्या बुकां मुखांतर आमकां देवान आपयलां आमकां ताच्या उतरांची जाणवाय तो दिता त्या देखून आमी ताच्या आपोवण्याक फावो जाल्ल्या बरी जियेवया पयलें जावन आयच्या पयल्या वचपांत आमी समजल्या दुसरें जावन सांपावलो म्हणटा ल्हानवीक जाया बोळी जाया सोंसणीक जाया ल्हान जाया ट्राय टू बिकम हंबल आमी कितली व्हडली जावंक पुरो आमचे कडेन कितलें आसूंक पुरो आमच्या कडेन देणी आसूंक पुरो पवित्र आत्म्याचीच देणी आसूंक पुरो देवान दिल्ली सबार देणी आसूंक पुरो पूण सांपावलो म्हणटा ल्हान जाया बिकम हंबल बोळी जाया कालती जाया बिकम मीक सोंसणीक जाया आनी हे 3 वर्ते शगून आमच्या जिणेन आमी जियेल्यार खंडीत जावन आमकां क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक सुलाबायचें जातलें आनी तिसरें जावन मोगान सुदारसिया आयचे म्हजी उतरांनी आयच्या पयल्या वाचपांत मोगान सुदारसिया उपरांत म्हणटा समाधानान जियेया आत्म्या वरवीं तुमी एक कूड जाल्यात तें खरें पूण आतां तुमी समाधानान जियेया मोगान जियेया सोंसणीकायेन जियेया ल्हानवीक जाया बोळी जाया पळय इतलें सकट ह्या काळाक सरी जावन आमी जियेल्या तर आमी सोमयान सांगलेलीं उतरां वा सोमयान सांगले प्रमाणे आमकां जियोंक कुमोग जातलें कांयच कस जावचें ना कांयच मनस्ताप येवचो ना कांयच बेजाराय जावची ना कांयच दुरसोणी आमचें थंय आसची नात आमचें जिवीत सोबीत जातलें आमचें जिवीत शांत जातलें टेन्शन आसचें ना स्ट्रेस आसचो ना बाबनो भयणीनो तर आमचें प्रयत्न आमी करूंक जाय आयच्या दिसा परत आमी ह्या वेदी मुखार अल्तारी मुखार आसां थोड्याच घडयांनी सोमयान भेटयलो तो सॅक्रिफीस सोमयान भेटयलें तें ताचें समर्पण आमी परत उगडासा काडटा परत तें आमी आचरण करता तर ह्या संदर्भार ह्या काळाक सरी जावन आमची जिणी जियोंक ह्या काळाची मौल्यां ह्या काळाची लक्षणां समजून क्रिस्ती बाबाडती जिणी अपुरबायेन जियोंक आमचे प्रयत्न आमी करया आनी खंडीत जावन सोमी आमकां ताचो सांगात दितलो तशेंच हें पत्र
जाता तितल्या मापान जाता तितले बेगीन आमी वाचून काडया आनी जें कितें पुवीस सभा आमकां शिकयता की जें कितें पाप साहेब आमकां शिकयता तें आमी जाणा जावया सगळां आमी भाव भयणी भशेन जियेवया सगळां आमी एकामेकाक भावा भयणी भशेन लेखया आनी अशें आमी खंडी जावन सलवसांव सुम्यान बसयिल्लें तें सलवसांव जोडूंक शकतले हांव O mundo takkan sorong Berpindah Bapa Unyawai na Sengi Bapa Semerpita Amkan stuka Bapa Kani kamci म्हज्या भावानो भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानत आसतलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव देवा आमच्या मोगाळ बापा तुवें आमच्या हातांनी घाल्ल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा देहीन वासुया अशी आमी करू बाबू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो सांजू हांव कॅपिस्ट्रॉन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वरवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही बघता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पेद्रू पावलू आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची कर, तांकां आनी ज्येश्ठा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमल्या आमी सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये सांगाती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमकां असो एकच बाप, आमकां असो एकच सोमी, तर ह्या काळाची लक्षणां समजून सुम्याची शिकोवण आमच्या ह्या आधुनीक काळाक सरी जावन जिवचे प्रयत्न करूंक जायची कृपा ह्या वेळी मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाम तुझे राज तुझे कुशी आमचो दुश्मनाचो ग्रास संखाल्ली आनी आमचे सुखल्या मोक्षिका तशें आमची बदकां मुगूस आनी आमकां दाणेपणाक दिनाका पण वायट आमकां
सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी, सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान अतिरेक्तिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. तुझ्या सोडची पदी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोडान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसो. माया मोगो सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती, तर या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आपोवना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. स्वागत करता
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, बागेवून जुवांव कॅपिस्ट्रॉनाच्या परबे दिसा तुका ह्या विधीचेर भेटयतां. त्या बलिदानांत आमच्या सोम्या जेजूचे कस मरण आमी संभ्रमतां. ताचे बराबर आमी तुका मानता तसली बली जावच्याक त्याच सोम्या जेजूच्या पाटलावान जेजूचो पाटलाव करूंक आमचे दिसा दिसाचे जिणयेंत ताच्या कश्टा मरणांत तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सरकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्त शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोखा. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.